was not received for the 3 months. She inquired at the jail counter and Women and Child Development Penjim, and she was shocked to know that there is a remark saying beneficiary expired. As Speaker sir, हो एक आमकां एक इन्सिडंट असो मेळ्ळो आसा की तेजेर 3 म्हयने ताका पयशे येयले आनी जेन्ना स्टॉप जाले, जेन्ना ते गेले आनी चवकशी केली जाल्यार ताका बेनिफिशरी एक्सपायर्ड. Later on, she was told at the Office of Department of Women and Child to write an application for resumption of benefit along with income certificate, Aadhaar card, bank account, life certificate, etc. Speaker sir, application दिल्लेले आसा ऑलरेडी तेणें जे तांकां सांगलें आसा, बट आयज पर्यंत ताका ते पयशे येयना. स्पिकर सर, हांव मुद्दाम मंत्र्याक सांगपाक सोदता की हेजेर मातशें लक्ष घालून ही एक जेन्युइन केस आसा. स्पिकर सर, हेजेर मातशें. स्पिकर सर, हांव आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीनी जर कितें तशें आमचे डिपार्टमेंट आमकां जे सर्वे जेल करता, कदाचित सर्वेन कितें जर चुकलां, हांव ते ताबडतोब रेक्टिफाय करपाक आमी डायरेक्शन आमी दिता. परत एकदां कितें आसता, एजन्सी जेन्ना सर्वे करता, कॉम्प्रिहेन्सीव अशी सर्वे करता, तेन्ना चुका घडूं शकता. तुमची जी केस आसा, हांव तुमकां हे असेंब्ली सेशन पयलींच हांव जेला कडेन, तुमचे कडेन आनी डिपार्टमेंट कडेन मिटींग घेवन ते जाग्यार घालपाचो आमी ताबडतोब प्रयत्न करतात. जर चूक जाल्यार तिका आमचे कडल्यान आमी अपॉलॉजेटीक फॉर दीस. समटायम्स इन अ सिस्टमिकली एरर्स अकर, पण प्रत्येक MLA हांव मातसो विनंती करूंक सोदता, ते आपापल्या मतदारसंघात जर कशे अशे ह्या तरेचे गोश्टी जर घडल्यार ते आमचे नजरेक तुमी हाडून दिल्यार आमी ह्या तरेचे खंय खंय चुका जर घडल्या, ह्यो चुका आमी ताका लास्टाक हे पयशे सरकार सामान्य जनतेक दिता आनी तेंचे जिवनान खंय तरी वयर सकयल जावं न्हय. आनी डिपार्टमेंटान त्या तरेचे आमी वेवस्थीत हेजेर लक्ष घालून बाबा संकल्प आमोणकर वॅलीड ह्या तरेचे विशय मांडला, हेजेर आमी डिपार्टमेंट लक्ष घालतले. आनी आमच्या कडल्यान जर आनी कितें जर लक्ष घालपाक जाय तुमी आमकां सजेस्ट केल्यार एब्सोल्युटली वील एक्सेप्ट इट इन अ व्हेरी पॉझिटिव्ह मॅनर. स्पीकर सर, क्वेश्चन नंबर 2. Speaker sir, last question. Okay. Speaker sir, may I ask the minister, can't the concerned taluka level ICDS be designated to handle such cases of compliances by the applicant or the beneficiary? Also, the department clears such cases in time-bound manner. Speaker sir, कितें जाता, हांकां जी तालुका लेवलाचेर आमची ICDS आसा, तांकां खंय तरी ती तुमकां पावर दिवची पडटली, कित्याक एवरी ताका एप्लिकंटाक आमकां पणजे येवचो पडटा. स्पिकर सर, आनी 1 आनी 2 फावटी न्हू, कितलीशी फावटी मारची पडटा तेंच्या एप्लिकेशनाक लागून, आनी तरी पासून ती 5-5 वर्सां जाली पेंडींग आसा. स्पिकर सर, आमकां गेल्या फावटी मंत्र्यान सांगलेलें, जी पेंडींग केसीस आसा, जी कमिटीक रिफर केलेली आसा, जी 5 वर्सां जालेली आसा, तांकां सगळी क्लियर जातली म्हणून. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी कितलीशी केसीस आसा स्पिकर सर, जी अजून पर्यंत पेंडींग उरलेली आसा. 5 वर्सां न्हू स्पिकर सर, एक केसीक आनी 12 वर्सां जाली. हांव इतलो फॉलोअप करता, तेजी जो म्हाका डिटेल हांगा दिल्लो आसा स्पिकर सर, ते सगळ्यो कमिटीक रिफर जाल्लेले आसा. तेजेर सगळ्यांचेर एकूच रिमार्क घातलेलो आसा, नो मॅरेज सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट अटॅच. स्पिकर सर, आमीच डिसिजन घेतलेलें आसा, जांकां मॅरेज सर्टिफिकेट ना तांकां बर्थ सर्टिफिकेट, तेज्या भुरग्याची बर्थ सर्टिफिकेट लावची 2012च्या पयलींची. सो ती सुद्दां लावन सगळी दिल्लेली आसा. आनी एक म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा ती सगळ्यांक धाकटी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आख्ख्या गोंयांत. 20,000 वोटर्स आसा आनी तेज्या भितर म्हाजी अरावंड 200 एप्लिकेशनां पेंडींग आसा कमिटी कडेन. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ऑफ मुर्मुगांव, प्लीज सर, हेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन ही क्लियर करून घेवची. स्पिकर सर, हांव MLA हावजान अश्युरन्स दिता की कमिटीक हांव मिटींग आतांच ह्या सेशन आसतना आपोवंक लायता. आनी 1 टायम मुख्यमंत्रीन सांगला की 1 टायम रिलॅक्सेशन खंय दिवंक जाय ते दिवपाक. आनी ह्या तरेचे गोश्टी कितें कितें तुमचे पयलीं हांव स्पेसिफिकली कमिटीचे मिटींग एड्रेस करपाक लायता, फुडल्या आठवड्यान मिटींग आपूण हाडून, आनी जितकी आमी क्लियर करूं शकता, गरज पडल्यार तेजे पयलीं तुमचे कडेन मिटींग घेवन तुमचे ह्या तरेचे स्पेसिफीक केसीस जे खंयचे आसा, तुमी आतां उल्लेख केले की एका महिलाचे 12 वर्साचे केसीस जाल्या, पण आतां मुख्यमंत्री कडेन हांव ते चर्चा करतलो की हे 1 टायम रिलॅक्सेशन दिवन ह्या तरेचे केसीस आमकां अप्रूव करपाक काय हरकत ना. तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची मिटींग आमी आतांच घेवया, येता त्या विकान, आनी त्याच विकान आमी मिटींग कमिटीची घेवपाक लावया. मार्मुगांव केसीस जे कितें आसा ते आमी जाग्यार आमी घालुया. थँक्यू सर. Nilesh Kabrar. सर, मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी लिस्ट पळयता तेन्ना हांवें पयले स्पिकर सर, लाडली लक्ष्मीचे जे पेंडींग केसीस आहा कमिटी कडेन आहा. ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे बद्दल सांगता तेन्ना आपण रोकडीच मिटींग घेवन ते सॉर्ट आउट करता म्हणटा, कमिटीचे मिटींग घेवन. कमिटी इज नॉट ओन्ली फॉर मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी, कमिटी इज फॉर द एंटायर गोवा.
ओन्ली मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी केलें म्हणून जावचें ना स्पीकर सर. क्वेश्चन जर मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जालो म्हणून जालें आतां हांव जाणा विश्वजीत बाब बरें काम हांव करता. एकूच इंटरव्यू करता. हांवें जेन्ना सांगलें मार्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सी हांव उत्तर दितालो ऑनरेबल एम.एल.ए. आनी बाब निलेश काब्रालाचे बी विशय म्हणून हांवें एड्रेस करतना हावजाक हांवें सांगलें की तुमचे खंय खंय कितें विशय मांडा ते कमिटी ते प्रत्येक विशय मांडून फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे कोणाचे एक मार्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे उल्लेख तेणी प्रश्न केला म्हणून हांव उत्तर दितना हांवें सांगलें प्रत्येकाक तुमचें कितें म्हाका दियात त्या प्रमाणे आमी घेता ते कितें आहा ते. स्पीकर सर मंत्र्यान उलयता तेन्ना सांगलें की 5 वर्सां मिटींग जावना. हांव नको कित्याक जावना तें खबर ना पूण आतां करता म्हटल्यार बरी गोश्ट. पूण स्पीकर सर लाडली लक्ष्मी आनी एकूच सेकंड तेजेर एक कॅप आशिल्लो ते आतां वन टायम हांवें मुख्यमंत्री कडेन जे चर्चा केल्या ते वन टायम एप्लिकेशनां कॉन्स्टिट्युन्सी वायज म्हायती काडून कितें आहा ते वन टायम आमकां पास करपाची गरज आहा. आनी ते मुख्यमंत्री कडेन चर्चा ऑलरेडी हांवें ब्रिफली चर्चा म्हणजे आतां हांगा बसून आमी कारण तांकां विचारले शिवाय फुडें वचूं शकना. तांकां विचारूनच हांवें ते स्टेटमेंट हावजान केला. हे सगळे गोश्टी जे आसा गृह आदाराचेर जेन्ना कॅपिंग असलें म्हणून ते कॅपिंग आसतना तूं आनी नवें कितें करूं शकना. आनी हें कॅपिंग असल्या कारणान आतां वन टायम करपाक गेले की बेनिफीट सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन वयतले. एक प्रश्न एकूच कॉन्स्टिट्युन्सी येनात. स्पीकर सर प्रश्न दिसता न्हू कॅपिंग आशिल्लें तें खबर आहा आमकांय खबर आहा स्पीकर सर. 1,50,000 1,60,000 जेन्ना स्कीम केल्ली ती केल्ली. पूण स्पीकर सर इशू कितें आसा कमिटी कडेन जी पेंडींग आसा ते खूब टायम जालो पेंडींग आसा आनी तेजे नंतर पास जाल्यो. म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा की कमिटी कडेन पेंडींग आसा ज्यो गृह आदार 1,500 रुपया मेळटा तांकां सिनियर सिटीजन जाता थंय खंय तरी दोनूय डिपार्टमेंटां मदें ते कन्वर्ट करून तांकां जे पेंडींग आसा कॅपिंग आसल्या कारणान तांकां करचें. हे मिनिस्टर एश्युरन्स दिवचे की हे आमी दोगूय बसून म्हणजे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आनी आमचो वुमन अँड चायल्ड मिनिस्टर एकठांय जावन 60 वर्सां तरी तांकां ऑटोमॅटीक तेंचे स्पीकर सर मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीज अशी कमिटीन मिटींग घालता ते पेंडींग उरता आनी बंद जातरी 2 वर्सां लागता 6 म्हयने लागता तांकां चालू जावपाक. सो हेजेर मातशें मिनिस्टर बरें घालचें अशें रिक्वेस्ट करता. हांव लक्ष घालता जे निलेशान सांगलें ते सजेशन्स घेता हांव प्रत्येक. श्री विजय शिरसाई. स्पीकर सर स्पीकर सर 3 क्वेश्चन झाले 3 झाले. स्पीकर सर तशें न्ही रे बटन प्रेस कर ताजे 3 क्वेश्चन झाले न्ही रे. स्पीकर सर म्हजे मतदारसंघान मिनिस्टर बसून घ्या. 167 गृह आधार and 239 लाडली लक्ष्मी from Fatordar pending from 2019 when I was out of the cabinet. From then pending. Now total 3,932. One minute. ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाई. अरे, पयलींच interrupt करू नका. त्यांना प्रधानमंत्री आले त्यांना बी म्हाका दिसता थोडे केसीस पास जाल्या. काय जाऊना राव एक मिनिट प्रधानमंत्री बी ऐक सांगता तुका टोटल 3,932 लाडली लक्ष्मी is pending for fund availability. Yesterday Chief Minister and I argued so much and he said it was a revenue surplus budget. Why are these pending if it is revenue surplus? अरे लाडली लक्ष्मीचे पैसे दिवपाक तुमच्याकडे पैसे धर ना जाल्यार रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आनी कसले कितें उलयता तूं आतां सांग आतां. स्पीकर सर एक असं ताजत उत्तर दिवं दी म्हणटा आता एक ऑनरेबल एमएलए विचारल्यार प्रश्न उत्तर दिवपाचे. आता 3 लोकांनी विचारल्यार एकूच विचारला एकूच विजय सरदेसाईन उल्लेख केला रेव्हेन्यू सरप्लस काय रेव्हेन्यू डेफिसिट ते म्हाका खबर ना. सेम मंत्रिमंडळ माझो प्रश्न चीफ मिनिस्टर विजय सरदेसाई उत्तर दिवं दी. माझो प्रश्न तुका स्पेसिफिक बाब विजय सरदेसाई का तुम्ही म्हाका विचारले की प्रश्न इतलेच की इतले तुमचे एप्लिकेशन पेंडिंग हांव तेजेरूच उत्तर दिवं शकता की कमिटी घेता म्हणजे फक्त मार्मोगा कोणी जर उल्लेख केला कारण हांव बाब जिता रोळकराक सांगूंक सोदता स्पिकरान पयलींच सांगलेलें जेन्ना प्रश्न एका मतदारसंघाचो आसा प्रश्न त्याच मतदारसंघाच्यान एड्रेस करपाची गरज आहा. हांव काय देशभराचे हांव एड्रेस करूं शकना एकूच गोश्ट एड्रेस करूं शकता. आनी दुसरी गोश्ट माननीय मंत्री एकूच मिनिट बाब विजय सरदेसाईंचे उल्लेख केला हांवें हे मिटींग कमिटीची घेता सेक्रेटरी बसल्या सेक्रेटरी घेवन डायरेक्टराक घेवन मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून हांवें ते सगळे कोणाची एप्लिकेशन पेंडिंगा अप्रूव करून हांव धाडून दिता. स्पीकर सर माननीय मंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां विथ रिगार्ड्स टू मोरमुगांव ओनली आतां द टोटल ड्यू विच इज दिस इज पार्ट ऑफ द टोटल ड्यूज आय हॅड पुट एन LAQ ऑनरेबल मिनिस्टर गृह आधार 9 crores 5 lakhs is pending for the last 50 months पासून
आणि लाडली लक्ष्मी 59 crores is pending for the last 60 months as per your reply. So 59 crores and 9 crores 5 lakhs on I will या table this. क्वेश्चनाची संबंधित असतो जो या लाडली लक्ष्मीचे आणि ते संबंधित हिंगासो येताय न्हू ते संबंधित आसा तुमकां? मोरमुगांव हिंगासो दिवपाक जाय न्हू क्वेश्चनाची पयशे संबंधित हांव एक मातसो सांगूंक सोदतां तुम्ही जे उल्लेख केला आय विल जस्ट नोट वॉट यू आर सेइंग बिकॉज दिस इज नॉट रिलेटेड स्पेसिफिकली This is part of this amount. Okay, so this Mormugao is part of this amount, pending amount. No, I'm just saying that whatever honorable member is saying, I will give him a clarification exactly what is done. What I just said earlier is whatever allotment is made to my department, whatever allotment is made to the department. One sec. Our job is to see, we are talking here about what question he asked. So the question is getting rotated everywhere about getting these things cleared by the committee. What I am assuring the House is that we will get it cleared by the committee. We will ensure that before the assembly is over, whatever constituency-wise details are there, I will move it and I will move it further wherever it has to be moved. I will approve it, whatever is there. My job in whatever I will out. आणि एक सांगता ऑनरेबल MLA वेन्झी की आताच आम्ही सांगले की हे रिलॅक्सेशन एक टायम दिवन गृह आदाराचे जे पेंडिंग कॉन्स्टिट्युन्सी-वायज ऍप्लिकेशन जे आसा जे मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमी आतांच हावजान हांवें केल्लें आसा की आमी ते घेता म्हणून ऍप्लिकेशनां. घरा आदाराचो वेगळो विशय जालो लाडली लक्ष्मीचे तो अश्युरन्स दिता जे पेंडींग ऍप्लिकेशन्स आहा हे असेंब्ली सेशन काबार जावपाचे पयलीं आमी ते कमिटीक मिटींग घेवपाक लायता आनी अप्रूव करपाक लायता. जिलाय लोबो नो सांग रे. जिलाय लोबो बस बसून घे Speaker sir, बसून घे जिलाय लोबो. Speaker sir, my only one suggestion to the honorable minister, survey करपाक येता तेन्ना तुमच्या जेलांतली भुरग्यांक तांकां सांग पंचायतीनी येवन मेळात, वॉर्ड मेंबरांक मेळात. दे आर द करेक्ट पीपल विथ whom they can consult and ना जाल्यार असलेच रिमार्क मेळतले जिथे म्हणजे आहा तांकां डेड पर्सन अँड एक्सपायर्ड म्हणून येतले अँड नॉट फाउंड म्हणून रिमार्क आसता. ऑनरेबल MLA मॅडम दिलेला लोबोचे जे सजेशन जे आहा ते इन रायटींग आमी जेलाक धाडटा की स्थानीक पंच मेंबराक बरोबर घेवन ते सर्वे करपाक मातशे तुमी ताका वचपाचे. टायम पिरियड मातशे When 1 you month guys- 2 months दिवचो. मिनिस्टरान लास्ट स्पेसिफिक विचार स्पेसिफिक मिनिस्टरान ह्याच फ्लोरार म्हाका एश्युरन्स दिल्ली 638 लादली लक्ष्मी पेंडिंग आहा 638. पूण तुका कांयच सो गावलें ना? 7th कांयच ना, आतापर्यंत कांयच गावलें ना. कांयच मेळना. 638 2 वर्सांत कांयच मेळना. एश्युरन्स मेळ्ळ्या आतां एश्युरन्स आहा 7th ऑगस्ट म्हणल्यार पेंडिंग 638 मेळटले, दुसऱ्यांकूय मेळटले. 638 तुका 2018 सावन पेंडिंग आहा. उत्तर दिता हांव. एक डेट दी 638 दोन रिलीज करून नाका. कॉमन We have been following a precedent in this house. And that is, once the question is with respect to any one constituency, you are supposed to ask with respect to one. If you are allowing us to ask for any constituency, from tomorrow I will also question start number 3, pressing the button. Praveen Arlekar. And I will raise from my constituency. प्रवीण आर्लेकर. Minister सांगता. स्पीकर सर तुगे राईट स्पीकर सर तू अलाव केला आम उलयलाय स्पीकर सर. इफ ही वॉन्ट्स टू आस्क ही कॅन आस्क अँड इफ ही इज अलाउड ही कॅन स्पीक. Cannot तुगे राईट allow. आहे स्पीकर सर. यू हॅव अलाउड अस. तू खबर आहा स्पीकर लाडली सर लक्ष्मी इतलो वयर इम्पॉर्टंट बसल्या. इश्यू प्रवीण आर्लेकर, स्टार क्लियर क्वेश्चन मिनिस्टर वयर CM तो स्पीकर सर. स्पीकर स्टार क्वेश्चन 1 3 Because sir, हांव मिनिस्टरा मागता लाडली लक्ष्मी वयर बशिल्ली आसा तांचे पयशे मातशे बेगीन क्लियर करचे. होय व्हेरी गुड. डिस्कशन खूप झालं प्रवीण आर्लेकर. Speaker sir, LQ number 3B. Will the Minister B. of Transport be placed to state? Answer is as per presented in the House. जे आयज गोवा मायल्स जे आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा जे आयज कितल्यो गाडयो थंयसर चलता तेजे बरें ते कावंटरार गोवा मायल्स तेजे डिटेल दिवची आनी तशीच डिटेल तेंचे विथ द एड्रेस दिवची. सारकें स्थिती. तशेंच म्हाका एक मिनिस्टराक विचारूंक जाय whether the app based आणि प्रीपेड काउंटर हे दोनूय एका तेजूर काम करूंक शकता काय कितें प्लॅटफॉर्माचेर तेजें मातशें सांगचें. कित्याक ॲप बेज आसता पळय ते ॲप बेज तेंच्यांनी ऑनलायन हे करून तेंच्यांनी ते भाडें घेवन वयचे.
कित्याक आयज आमच्या एअरपोर्टाचेर तांकां ऑलरेडी कावंटर दिल्लो आसा पूण तांकां कावंटर तो दिवचो न्हू कित्याक तांकां दोनूय सायडीनी आयज भाडी मेळटात जे आयज ते बुकिंगूय करता कावंटराचेर आनी तशें ते ऑनलायनूय भाडी हें करून ते घेवन वयतात ताका लागून आमच्या स्थानीक जे लोक आसात आमचे भावांनी आयज आमचे एअरपोर्ट इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाल्लो आसा तेंच्यांनी त्या हेजेर आयज आमच्यो गाडयो घेतलेल्यो आसा लोनाचेर ताका लागून तांकां जे भाडें मेळना जे आयज गोवा मायल्स हेंच्यांनी आयज सगळ्या गोंयान सगळ्याक आमकां हांगासर त्रास करून दवरलेला ताका लागून म्हाका दिसता जो पळय कावंटर आसा गोवा मायल्साचो एअरपोर्टाचेर तो म्हाका दिसता हांगासरलो काडपाची खूब गरज आसा एज फास्ट हे म्हाका मातशें हेजो आन्सर दिवचो तेणी केन्ना पासून तो काडटलो कावंटर तो आनी जे गोवा मायल्स आहा पळय चलना जे गोवा मायल्स आहा पळय ते दोनूय हेतूनसून ते आयज जोडपाक येयल्ले आसा ती आमची पोटां भरूंक येवंक ना ताका लागून ते म्हाका आतां एज फास्ट कितें आहा ते तेजे कावंटराचेर सांगचें. स्पीकर सर, माननीय आमदारान जे रेज केला हितून दोन विशय आसा आनी हांवें ताका स्पश्टपणे सांगला आन्सर्स एज पर प्रेजेंटेड टू द हावस. आतां तुजे पयले विशयाचेर येता तूं पळय म्हणटा आमचे बिझनस व्हरपा येयला आनी असो प्रचार की गोंयकारांचो बिझनस व्हरता थिंगा स्थानीक आहा तेंचो धंदो आहा तो व्हरता. तेणें म्हाका दिसता हें लिस्ट वाचूं ना एनेक्सचेर ए पळय लिस्ट आहा 510 लोक जे थिंगा आसा एअरपोर्टार. आय हॅव गिवन यू व्हेरी क्लियरली 513 नेम्स. हें तूं वाचल्यार हांव सुरवातेक थोडे वाचता 513 वाचून हावजाचो टायम वेस्ट करना. सायली राजेश गोवेकर म्हापसा, यश मलगांवकर म्हापसा, विश्रम पेडणेकर पेरणे, निलेश रत्नाकर पालेकर पेरणे, राजेश आरोलकर पेरणे, प्रज्योत नागवेकर पेरणे, सिद्धार्थ प्रकाश कांबली पेरणे, सिद्धेश सतर्डेकर पेरणे, वासुदेव नागवेकर पेरणे, संजय विष्णू गावंडी पेरणे, इनासियो दुआर्त पेरणे, हनुमान नागवेकर पेरणे. हे नांवान तुका मुद्दम सांगता तूं आयज नांवां सांगता पळय नांवां सांगता पयलीं जे गोवा मायल्स जाल्ले पळय गोवा मायल्स तेन्ना तूं कितले सांगलेले पेंडाक लागून 500 गाडयो दिता म्हणून सांगलेले कितल्यो गाडयो दिल्ले ते सांगचे. प्लीज सिट डावन. प्लीज बसून घेयात. हांव उलयता तेन्ना तूं उलयनाका मागीर तुजें सांग कितें तें. स्पीकर सर, आतां लास्ट एंडिंगा 3 नांव वाचता म्हणजे गोंयकार काय न्हू ते कळटले कोण भायले काय कितें ते. हिंगा 361 हिंगा म्हापसा आफ्रीड मकणकर, बशीर आगा पोरवरी, सुवर्णा सावंत आसगांव, फयाज नदाफ कामुर्ली, आकाश पायरे म्हापसा, मागीर पिलेन शिवानंद दाडी नेरूल, सोनाली मनोहर शिरोडकर. हांव मोदी वाचून दाखयता तुका म्हणजे दाखोवपा लिस्ट जेन्युइन आय कॅन इट आन्सर इज ऑलरेडी गिवन टू यू इट इज इन द हावस. दुसरें उमाकांत पांडुरंग पेडणेकर मांद्रे, राघोबा सुरेश महाले उगे, ओझरी अतुल उल्हास शेट्ये तोरशे, अमृता तोरसकर नॉर्थ, योगेश राहुल, केवल विजयनाथ राजापूरकर पाले, विठ्ठल तोरसकर तोरशे सोडये, सचिन सदानंद नाईक विरनोडा, मंतान कामली. हांव खुंयचे लिस्टा मोदी वाचल्यार एंडूय वाचल्यार हितून 95% तुजे गोंयकार आसा आनी चड मेजॉरिटी तितून 80% पेडणेचे लोक आहा, मांद्रेचे आसा, दारगलचे आसा. 80% ना तूं 80% कशें सांगता 80% म्हाका पेडण्यान कितले दिले तितलेच सांगचे. लेट मी रिप्लाय मागीर सांगता तुका पेडण्यान कितले दिले तेच सांगचे. अरे या लिस्टान तू काड मरे पळय लिस्ट तुज्या फुडें आहा समोर आहा. तुवें पेडण्यान म्हाका प्रॉमिस केले 500 गाडयो दिता ते 500 गाडयो खंय पावले काय म्हणून हांव विचारता तुका त्यो. बस तू स्पेसिफीक गोवा मायल्स विचारला मागीर तेजेरूय येता जाय जाल्यार पूण म्हाका दुसरो विशय काडपा ना. हिंगा आतां सोय जाला एक प्रश्न विचारता एक जाग्याचो आख्या जगाचे विचारता अशें करया नाका सगळे बिगडटले. तुका जाय गोवा मायल्साचे. आतां तुजो एक जो सदांच तूं लोकांक उलयन दाखयता की बायले हे सगळे गोंयकार हें लिस्ट
हावजान दवरलेले आसा जाय जाल्यार आय कॅन प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस. गाडयो गोंयकारांक दिल्या आणि भायले सगळे ड्रायव्हर बस काढल्यात बस रे, न्हू बस रे. कर्नाटकाचे ड्रायव्हर आमदार प्रवीण बाब, ड्रायव्हर प्रवीण आर्लेकर, तांकां बेच आहा जाल्यार सांगचे बस मातशें बस. आमदार प्रवीण बेच आहा आर्लेकर. जाल्यार पयलीं सांगचे. स्पीकर सर, इंतून 1,560 vehicles of Goa miles are flying. 90% इंतून गाडयो ज्यो चलता ड्रायव्हर काम ओनर जे DCO म्हणटा ते. ओन्ली 10% ऑफ द पीपल हॅव एम्प्लॉयड ड्रायव्हर्स. म्हणचे हे कितले गोवा मायल्स आमचे गोंयकारांनी आपणायला हेजेर कळटा. दुसरें, जेन्ना तेका म्हायती बीन आसतली, मोपा एअरपोर्ट जेन्ना इनॉग्रेट जाल्लें, आमकडे गाडयो नासल्यो. आमी तेन्ना मोपा मॅनेजमेंट आसा, मोपा एअरपोर्ट आहा, दे रिक्वेस्टेड गोवा मायल्स. म्हाजे दाबोली सुद्दां गोवा मायल्स ऑल टॅक्सीज वे डिप्लॉयड दे. तो फेलियर जायना जावपा. इनॉग्रेशन टायमा फर्स्ट टायम फ्लायट लँड जाता, दे केम टू आवर रेस्क्यू. हें तुका दुसरें सांगता. तुजो दुसरोय उत्तर दिता. हे लिस्ट मातशें वाच, तितून म्हणल्यार हें लिस्ट वाच, तुका कळटलें, म्हायती मेळटा सगळे पेडणेकार कितले आहा ते वाच. दुसरें, हांव मान्य सदस्य हांगा जे आसा सगळे मेंबर जे हांगा मिसगायडींग चलता तेंय म्हाका मातशें क्लॅरिफाय करपा जाय. गोवा मायल्स हॅज बीन इन्स्ट्रुमेंटल टू मेक अनएकाउंटेबल टॅक्सी बिजनस अकाउंटेबल. तेणी जे GST कलेक्शन जाल्लें आसा 2018 स्टार्ट केल्लें अप टील 2024, 6,96,70,416 गोवा मायल्सान फारी केला. TDS तेंचे डिडक्शन जाता. आज जो टॅक्स पेयर नासलो, दे हॅव कम इन द एम्बिट ऑफ अ टॅक्स SSC. इतले तेंचे म्हणजे व्यवसाय वाडला आनी 1.5 crore ते फारी करता. आतां हे दोनी तरी एड केले जाल्यार 8.5 crore दे आर पेईंग रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट. तुम्ही म्हणटा ते हांव आनी एक मुद्दम सांगता. हाऊ मेनी कार्स 1,500 टॅक्सीज जनरेट अराउंड 8.5 crore धरया. एक्चुअली दे हॅव ऑलमोस्ट टच 10 crore. तेंय तुका हांव सांगता. तूं उलयतना सांगता केन्ना 18,000 टॅक्सी आहा, 18,000 तरी टॅक्सी आहा, ते एपाचेर ना, खुंयचे सिस्टमार ना, GST फारी करना, TDS फारी करना, आनी एक्चुअली तेणी सगळ्यांनी खुंयचे तरी एपार येवपा जाय. हांव म्हणना हांव एपाचे काय उलयना. हांव तुका एकच सांगता, जे पळय काउंटर तुमी दिला पळय तो काउंटर काडचो. म्हाका हांगासर आमदार प्रवीण बाब, हांव तेजेर एगेन्स्ट आहा. जो काउंटर दिला पळय तो गोवा मायल्साचो तो काडचो. तेंच्यांनी तेंच्यांनी भाडी मारची. दुसरो प्रश्न कितें विचारत तुम्हाला? I am on my legs. You should not speak when I am speaking. I will not speak when you are speaking. तुका उलोवपा दिता हांव. ओके? स्पीकर सर, हेच अर्थान 1,500 taxis, if they can generate around 10 crores, more than 8.5 crores, 18,000 taxis je te aha mutta, that means I was just calculating, government is losing every year around 100 crores, 90 to 100 crores. आणि गेल्या 5 वर्सांचो रेव्हेन्यू आमी एपाचेर येवना, आमी सिस्टमीचेर येवना, आमचे रेकॉर्ड ना, कोण हुंय भाडें कशें मारता ते. वी हॅव लॉस्ट मोर देन 500 crores. Every state has got a system, they are on some app or other. हांव म्हणना हे मान्य टॅक्सीवाल्या आमचे मान्य आमदाराकूय, डोंट कम ऑन गोवा मायल्स इफ यू डोंट लायक. यू डोंट वॉन्ट टू कम ऑन गव्हर्मेंट टॅक्सी ॲप म्हण आहात तेजेरूय तुमी येयना, तुमचे ओन ॲप काडा. बट लेट दे बी अ सिस्टम, एक शिस्त आसून दी. भाडें सगळ्यांक मेळटलें. कशें मेळटलें? पॉयंट टू पॉयंट पॅसेंजर कलेक्ट करून आनी सारकें व्यवस्थीतपणे देर इज समथींग फॉर एवरीबडी. दुसरे जे ते सांगता, हांव मुद्दम गोवा मायल्साचे सांगता, मान्य सगळे सदस्यांक खबर आसपा जाय. डावन पेमेंट 1,70,000 आसता एक वॅगनार दितलो जाल्यार. मान्य मुख्यमंत्र्यान एक स्कीम केली, हांवें तेका सुचिल्लें तेन्ना ही स्कीम आमी करपा जाय म्हूण. मुख्यमंत्री गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्कीम, आमी हांकां टॅक्सीवाले म्हणना, आमी तांकां पात्रांव करपा आमी येवजिल्लें. लेट देम बी द ओनर्स, एंटरप्रेनर्स. तेंचे 1,70,000 गोवा मायल्स फारी करता. डिस्काउंट मेळटा. वेन यू बाय कार्स इन बल्क 57,20,000 तांकां अराउंड 57. एडिशनल फायनान्शियल बेनिफीट 28,50,000. टोटल तांकां हे बेनिफीट तांकां पास करता. आतां गाडयो ज्यो वॅगनार आसल्यो, आतां ह्यो गाडयो अपग्रेड केला.
अपग्रेड केला टू हुंडाय ऑरा टील डेट स्पीकर सर हांव मुद्दाम सांगता हे डिमांडर सांगता 1 मिनिट आय एम ओनली आन्सरिंग स्पीकर सर बाकीचे क्वेश्चना कितलो टाइम घेतलो लेट मी मेक अ पॉइंट स्पीकर सर स्पीकर सर बरें आहा तें कोडू लागता अशें जालें ना स्पीकर सर हांव खरें तें उलयतां 2 मिनटां घेता 2 मिनटां दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट 25 जाली 225 अरे मागीर म्हणटालो आपुणूच उलयला बोस रे मातशें जे आपुणूच उलयला म्हणटालो ऑनरेबल मिनिस्टर आमकांय उलोवपाक ओके जाय 2 मिनटां तू 225 जाले I'll give you only तू 2 minutes. डिमांडाचेर सांग न्हू डिमांडाचेर सांग आमकां यू शुड हॅव डिमांडाचेर तू आमकां सांग म्हणटा डिमांड आहा न्हू तुजो जाणा पूण यू रिप्लाय टू अस ऑन डिमांड स्पीकर सर पब्लिक हॅज अ रायट टू नो when a question is asked demand on definitely I will give more details I am only talking on Goa miles 55 lakh passengers travel with Goa miles till date 15% of the passengers local Goans 1000 to 1200 people travel by Goa miles every day हे म्हणटा तितून कोण गोंयकार ट्रॅव्हल करना टुडे गोवन्स आर प्रिफरिंग गोवा मायल्स कित्याक सोय आहा 20% लेस देन अदर फेज थोडे ओ मान्य आमदार कितें म्हणटा ना चडोवपा तांकां चोडय म्हणटा अरे तुका सोय कितें मेळटा जाल्यार कोण चोडय म्हणटलो भाडें तूं वाडय हे म्हाका अजाप दिसता स्पीकर सर लास्ट म्हाका सांगपा जाय दिस इज एवरीवेर इन द वर्ल्ड देर इज अ चॉयस विथ द पीपल इट शूड बी द पीपल्स चॉयस कस्टमर चॉयस गोवा मायल्स टॅक्सी बसतलो काय दुसरे खंय वयतलो तो हे ते म्हणटा कोन्नाका प्रवीण आदेकर तुमचो दुसरो प्रश्न ताजो स्पीकर सर आता दुसरं- हे कितें दुसरे मेंबरान बसा. मेळ्ळा ताका मातशें ऑपॉर्च्युनिटी दी एक क्वेश्चन जाला तो दुसरो प्रश्न तुजो कितें आसा सेम क्वेश्चन ते प्रवीण आलेकर तुजो दुसरो प्रश्न माझ्या गोवा मायल्साचो हे आसलो सर प्रवीण आलेकर तुजो दुसरो प्रश्न कितें आसा आं जो पळय गोवा मायल्स ते ना, दुसरो प्रश्न ना. पळय तो काउंटर काडटा हो ना तो अजून सांगूंक ना सर श्री निलेश काब्राल सर हे कितें चलता दुसरे आदी निलेश काब्राल तो सांगूंक ना न्हू सर बसून घ्या. एक क्वेश्चन गोवा मायल्स विषय बसून घ्या बसून घ्या श्री निलेश काब्राल बसून घ्या तुम्ही बसून घ्या निलेश काब्राल स्पीकर सर हांव ते लिस्ट पळयतालो सर निलेश काब्राल आन्सर दिला मुट्टो निलेश काब्राल स्पीकर सर हा क्वेश्चन अरे विचारलो पेडणे आन्सर घ्यायला दिवं ना स्पीकर सर आणि तुझाच क्वेश्चन आसा आन्सर दिला स्पीकर सर हे कितें चल्ला स्पीकर सर प्रवीण आलेकर तुझो प्रश्न आसा स्पीकर सर माणसाचो काउंटर काडटा हो ना तो जाय तुझो प्रश्न आसा सर श्री निलेश काब्राल निलेश काब्राल गोवा मायल्स सर इलिगल या हे इलिगल गोवा मायल्स लिस्टा भितर म्हाका सभागृहाच्या सदस्यांनी सभागृहाचो मान दवरचो निलेश काब्राल दुसरे स्पीकर सर निलेश काब्राल स्पीकर सर हांव विचारता ते विचारपाक दिना स्पीकर सर हांव लिस्ट पळयतालो त्या लिस्टा भितर स्पीकर सर हो इशू जो आहा पळय न्ही टॅक्सी इशू आत्तां म्हणजे तेणी गोवा मायल्स इशू मोपा एकंदर गोंयान टॅक्सी इशूचेर परत परत सगळी कडेन वेगवेगळी चर्चा जाता फाटल्या सेशनाच्या वेळारूय बी अशाच पद्दतीन चर्चा जाल्ली ताजी मिटिंगूय घेतलेली अर्दे इशू रिजॉल्व जाल्ले आतां परत एकदां म्हणजे सेशन येयले काय सगळे इशू परत एकदां तकली वयर काडटा म्हणटा नो डावट आसतले इशू हांव ना म्हणना बींग अ चीफ मिनिस्टर अलॉंग विथ द ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे जे इशू आहा पळय न्ही आनी जे आमदार लागता तांची एकदां हांव हे हावस चलता आसतना एकदां मिटींग घेता आनी बाकीच्या सगळ्या इशूचेर कित्याक परत एकदां इल्लिगल आनी हे ते म्हणून दाखोवपाची गरज ना नाका गरज ना हांवें स्पीकर सर दिस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू सांगला आमकां 30 मिनिट्स हेजे डिस्कशन जाय स्पीकर सर हांवें सांगलें स्पीकर सर हे हाफ एन आवर डिस्कशन आमकां जाय हेजे दिस इज इम्पॉर्टंट इशू सेपरेट स्पीकर सर talk on the demands. Speaker sir, you can talk on demand day. Demand day, I will give more details. Demand 24th are the demands. 24th are the demands on transport. Speak what you want. I will give you full details, more details. You are not allowing me. Speaker sir. Speaker sir, why re? Speaker sir, एकूच लास्ट पॉइंट क्लॅरिफाय करता मान्य आल्लेकर
तेणें सांगिल्लें एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया इज एमिंग टू एनहान्स पॅसेंजर फॅसिलिटीज अँड सर्विसीस बाय प्रोवायडिंग ॲप बेस्ड कॅब एग्रिगेटर सर्विसीस एट एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया एअरपोर्ट चेन्नई कोयंबतूर काउंटर आहा दिल्ली काउंटर आहा ॲप बेस्ड टॅक्सी मुंबई एअरपोर्ट आहा I will give him all this record. I am placing it on the table of the house. Hyderabad asa, Visakhapatnam asa, Ahmedabad airport asa, Bhopal asa, app-based counter at railway station, hui ahate. Bangalore railway station asa, Mysore railway station asa, Mumbai railway station aha, Delhi railway station aha. Recently, there is a judgment of Kerala High Court which says they have a right. मंत्री बसून घ्या. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. तुही वाच. मंत्री प्रश्नकाल हांगा सोंपता. एक निवेदन हांव करता. स्पीकर सर एक रिक्वेस्ट क्वेश्चन आवर टाइम प्रश्नकाल हांगा सोंप एक निवेदन हांव करता. निवेदन पयलीं आयक. खास करून प्रसार माध्यमांनी ते समजून घेवचें. विधानसभेचें अधिवेशन प्रसार माध्यमांतल्या वरवीं थेट प्रक्षेपण जाता ही एक बरी गजाल आसा. पूण जायराती खातीर थेट प्रक्षेपण मदींच बंद करता अशें म्हज्या निदर्शनाक आयलां. तातूंत कितेंय सेन्सर्ड जाता अशें जनतेक दिसूंक जायना. ह्या खातीर हांव सगळ्या प्रसार माध्यमांक निर्देशीत करता की सभागृहाच्या कामकाजांत थेट प्रक्षेपण कसलीच अडथळो हाडनासतना दाखोवचें. शेवटाक गोंय विधानसभेचो लोगो प्रक्षेपण करता आसतना स्पश्टपणान दिसचो. त्या खातीर दुसऱ्या खंयच्याय लोगो चित्र मजकूर दाखोवचो न्ही हें निवेदन करता. जिरोवर श्रीमती जेनिफर मनसरात. Speaker sir, attention of the House is drawn towards the vendors from Donopol who are all from the local community due to the non-fulfillment of promise made by the Tourism Department regarding building of kiosks. The steps the government will take to relieve the plight of the vendors. Speaker sir, will the government fulfill the promise that was made to the people? And since the Honourable Minister is not present here, will CM assure me that he will take this into consideration and follow up on the same? Yes. Speaker sir, noted. Yes. Shri Kedar Naik. Speaker sir, attention of the House is drawn that in Saligaon constituency during the current monsoon, many dengue cases have been reported in the constituency, especially in Girim village. The government may kindly look into the matter and take the immediate precautions to prevent the spread of dengue cases on priority basis. Honourable Minister. Dr. Changan Shetty. Sir, residents of the Bicholim constituency are increasingly fearful and anxious due to the rising number of accidents on the newly constructed Bicholim bypass. There is an urgent need to inspect the cause of this recurrent accident at both the end of the bypass, specifically at the Varshe and Vatadev Sarwan junction. Immediate action is required, including the installation of traffic signal at both locations. In the interim, we request that the government deploy a traffic constable at each end to ensure smooth traffic management and prevent further accidents. Shri Sankalpa Munkar. Isa cow instructions dita. Yes. Thank you, sir. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the plight of taxi operator, transporters, hoteliers, shack owners, and other ancillary service providers with regards to the decline in flights and passenger footfall at Dabolim International Airport. And in the event of further shifting of airlines to Mopa Airport, people fear that the entire South Goa economy is at stake and the livelihood of many people will be affected if this continues. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, हालीत आम्ही पहिला कितलीशी फ्लाइट शिफ्ट जालेली आसा. पयरूच एअर अरेबिया फ्लाइट शिफ्ट जालेली आसा. हांव मागता हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. विरेश बोरकर. Speaker sir, attention of the House is drawn at the increasing amount of cattle on the roads, which not only impede flow of traffic but also raises the risk of accidents and deaths. Cattle are seen sitting on highways, internal roads and at various junctions at night
it becomes difficult to spot them and many accidents occurs due to this. Request the concerned department to resolve the issue at the earliest. Speaker sir, तुम्ही पळयता आसतले गोरवां जी आसा ती खुबशा हायवेचेर आनी इंटरनल रोड्साचेर आयज खुबशी दिसून येता आनी हेका लागून जे डिपार्टमेंटान घातलेले की MOU सायन करपाचो जावं कॅटल शेड्स बांदपाच्यो ते अजून पर्यंत जाल्ले ना आनी खूब कडेन अशेंच आसा एक्सिडेंट जाता. सो आमी जेन्ना म्हणटा गोमाता म्हणटा खंय ना खंय डिपार्टमेंटान लक्षांत घेवपाक जाय आनी एक कॅटल शेड आसा ती डिपार्टमेंटाच्या थ्रू खंय ना खंय बांदपाक जाय. म्हाका तरी अशें दिसता कारण हे जायत ना. ओके, थँक्यू. Speaker sir, attention of the House is drawn on the plight of the general public of Benauli, Kharaban, Mungul and surrounding areas with regards to the rampant flooding due to the absence of a comprehensive drainage plan. Speaker sir, ये WRD department खातीर PWD national highway western bypass without stilts complete करपाक सारके फोर्सान गेल्ले आहा. हांव जेन्ना नितीन गडकरीजी कडेन गेल्लो तेन्ना ताणें एक RK पांडे म्हण ताका धाडिल्लो. ताणें 3 सजेशनां केल्लीं. एक सजेशन आशिल्लें रिवर साल्ट डिसिल्ट करा म्हणून आनी प्रोटेक्टीव बांद बांदा म्हणून. दुसरें म्हणटा एडिशनल कल्वर्ट चड करून खारेबान टू वार्का रोड म्हळ्यार बेणावली वार्का रोड हातून एडिशनल कल्वर्ट बांदा म्हणून. आनी तिसरें म्हणटा रिवर्स फ्लो. आतां कितें जालां मदीं जे माती भरल्या ताजे खातीर आमचे फूल एरियेन म्हळ्यार जे शेतां रोयतात ती सगळीं शेतां बुडिल्लीं आहा. हांवें पयर तुमच्या इंजिनियरांकूय व्हेल्या WRDच्या इंजिनियरांक म्हजे फाटल्यान फूल बुडिल्लें आहा. शेतान थंय जावचें ना. सो स्पिकर सर दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. आज येदो व्हडलो इशू हांगा आयिल्लो आहा म्हळ्यार व्हडलो ताणें फोटो दाखयल्यात कंप्लीट फ्लडिंग जाल्लें आहा थंय. हांव मागता की तुमी तांणी जी सजेशन ताजे कंप्लीट नेग्लेक्ट करता. नितीन गडकरीन धाडिल्लो तकलेन दवरात ताजेर तांणी जी सजेशन कितें करात ताजे कंप्लीट तुमी NGTची केस आहा म्हणून तुमी मातशें तकलेन दवरात आनी ताजेर तरी इशू आहा कितें करात. एक म्हाका दिसता कितें तरी NGTची केस आहा म्हणून डिसिल्ट करूंक ना. कितें तरी इशू आहा तुमी चीफ इंजिनियराक विचारात. तो म्हणटा NGTन आहा म्हणून डिसिल्टूच करूंक ना रिवर. सो स्पिकर सर हे मातशें अटेन्शन घेया कितें शेतकऱ्यांचो इशू हो आनी लोकांचो इशू. That it has rained so heavily for the last almost so many days. रेन जाले रिवर्स फ्लो जाता. ना ना कितें जाला तांणी 3 स्पेसिफीक सजेशनां दिल्लीं. एक की तुमी डिसिल्ट करा. तुमी खंयची तरी NGT केसी खातीर डिसिल्ट करूंक ना. खंयचे डिसिल्ट करूं ना. सगळे मतदारसंघात बरें काम केलां तुवें पूण रिवर साल जी डिसिल्ट कर म्हणटा ती तुमी करूंक ना. दुसरें कितें आहा एक्स्ट्रा ड्रेनेजीस बांद म्हणिल्ल्यो ताणें त्यो एक्स्ट्रा ड्रेनेजीस तुमी मेन्शन केले न्ही. ना ना स्पिकर सर हो इम्पॉर्टंट इशू. सगळीं शेतां बुडल्या आतां वचूंक मेळना थंय. तो कांयच म्हळ्यार आनी देर इज नो. हांव जाणा पावस चड पडला हें सगळें आसा पूण स्पिकर सर हाजेर तुमी ताजी सजेशनां ताणेंच दिल्लीं सजेशनां एग्री करून तुमी ती. Inform you that, see, Speaker sir, I am very particular about this Sal River because that is the most polluted river of the state. So we will take due care, whatever measures are to be taken as far as the improvement of these and also to avoid the flooding in the periphery of a Sal River. Yes, Shivanji Vegas. I'm very happy that Minister has acknowledged that the river Sal is the most polluted. So one thing is that we will together work to make river Sal clean. Because Honorable Speaker and the esteemed members of the House, attention of the House is drawn towards farmers and villagers residing along the river Sal due to the urgent need of repair of sluice gates across the river Sal. The current state of despair is causing salt water infusion into agricultural fields and freshwater sources, damage to crops and livelihood of farmers, erosion of river banks and loss of land, threats to the ecosystem and biodiversity. The sluice gates play a crucial role in regulating water flow, preventing salt water intrusion and maintaining the river's health. Neglecting their repair will have far-reaching consequences for our environment, agriculture and economy. Allocation of funds for repair of sluice gates, timely completion of works and long-term solution for sustainable management of river Sal is the need of the hour. Steps government intends to take. Speaker sir, जे भाशेन आत उलयलें RK पांडेन सांगलोलें हें सगळें रिलेटेड टू दॅट. आज फातोर्डा आनी मडगांवची घाण सगळी आमगे शेतान भितर जाता कित्याक हे स्लूज गेट सगळ्यो मोडलो हांवें. हांवें 100+ स्लूज गेटीचो रिक्वेस्ट घायल्लो गेल ते असेंब्लीन. आमगे मिनिस्टरान सांगलोलें 50% करया लास्ट बजेटाक. हांवें नोट मूव केल्लो 50 स्लूज गेटीचो. अजून पुसान तो 50 देखून जालो ना. बिकॉज आय रिक्वेस्ट एटलीस्ट लेट स्टार्ट वर्किंग दिस इयर बिकॉज लेट अस मेक शुअर दॅट वी एटलीस्ट हॅव अ डेडलाइन. Speaker sir,
regarding this River Sal, particularly beyond this Fatorda, I would like to inform the House and also to Honorable MLA that there are almost 90 sluice gates all along this river and the bunds. 108. Out of these, 10 have been repaired. This season, immediately after monsoon, somewhere in the month of November, December, we will try to take up another 10 to 15, which are really in bad shape. So that that would avoid, what I should say, the intrusion of a... Yes. I did not want to say anything, but जो स्विच गेट्स रिपेयर केले त्यो एक्स मिनिस्टर एक्स MLA के जी बाटा है नी नुईन कोण आणि थँक स्विच गेट लागताय त्योच केले स्पीकर सर आय एम यू पुट दिस अक्रॉस सो आय एम टेलिंग यू म्हाका कोणा कांय म्हणपा नाकाले बट जे मिनिस्टर आहे जे एक्स MLA आहे आणि तेंगे नुईचो बाटा आहे तेंगे स्विच गेट regarding increasing dumping of garbage on the roadsides. Speaker sir, Speaker sir, तुमका खबर आहा की this is regarding increasing dumping of garbage on roadsides. Speaker sir, आयज वचत थंय स्पेशली कोस्टल बेल्टाक सगळ्या रस्त्याचेर गार्बेज उडयलेली दिसता आमकां आनी तेका लागून गव्हर्मेंटान हेचेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची गरज आहा. आयज तुमी पंचायत डायरेक्टर पंचायत तुमी फंड्स दितात पंचायतीक आनी ते मागीर टेंडर करतात आनी कॉन्ट्रॅक्टराक दितात पूण तो कॉन्ट्रॅक्टर सारकें काम करना तेका मॉनिटर करपी कोण ना. म्हाज्या वांगडा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एक दीस आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसी वयताले तेन्ना तेंच्यांनी पयल्यान म्हाका विचारलो हरमल आनी मांद्र्या बॉर्डरीर हे कितें रे काय म्हणून. आमी स्वता रावन सद्या एकदां काडटा क्लियर करता पूण इतले घाण मारता टुरिस्ट येतात वयता तांकां वास घेवचो पडटा तो. सो हेचेर स्ट्रिक्टली कितें तरी डिसिजन घेवचें पडटलें. स्पीकर सर, ताकाच लागून तर आमी कितें म्हणटा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आहा पळय न्ही तेकाच सगळें काडूंक लावपाचें बेस्ट वे. तो पंचायती बी काडना ते होल एज अ निदान कोस्टल बेल्टाची सुरू करुया परत मागीर मात कोस्टल बेल्टाची पयलीं सुरू करुया कारण कशें आहा कोस्टल बेल्टाची सुरू केली काय मागीर पंचायतीक आनी वेगळें हें करपाची गरज ना. एटलिस्ट वी कॅन आस्क दॅट पर्टिक्युलर कॉन्ट्रॅक्टर थ्रू अवर कॉर्पोरेशन बाबा कित्याक काडूं ना काय म्हणून हें करपाक मेळटा निदान आमकां नितळ उरपाक जाय. So, attention of the House is drawn of Goenkas as non-Goans have outnumbered locals in the Goan markets pertaining to sale of vegetable, fish, essential commodities. Non-Goans have captured the market. Government has intent to take in this regard. Speaker sir, Speaker sir, ना स्पीकर सांगता मुद्दाम सांगता हे आमगेले ST भावां गेले जो स्पीकर सर मडगांव तांकां येयल्यार पुलीस स्टेशना कडेन बाकीचे हे भायले आहाय ते तांकां धाडायताय. तूं केपें सांडे मार्केट लागता आमगे गोंयकार जे ST आहाय तांकां रस्त्यार रावपा पडटा बरें हे भायले येता आनी मेन बिल्डिंगाक थिंग ते जाग घेताय. सो हांव मागता गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी प्लीज गोंयकारां सांबाळचें. स्पीकर सर पयलीं सुद्दां तें सांगपाक सोदतां जें आमी बारीकशें जें कॉलिंग अटेन्शन बी घाताय आतां हें कॉलिंग अटेन्शन विथ रिगार्ड्स टू दाबोली घायलें तें तुमी मागीर 0R मेन्शन केलें. पयल्या दिसाक आमी 0Rक कुंकोलीम चिफ्टनाचें मेन्शन केल्लें तें डिसअलाव केलें. मुखेलमंत्री स्टेटमेंट कोता. आय जस्ट वॉन्ट टू ब्रिंग दिस टू योर नोटीस. स्पीकर सर, attention of the House is drawn due to the rising prices of vegetables and essential commodities. The price of tomatoes has touched rupees 80 per kg, potato and onions are at rupees 50 per kg, garlic is rupees 400, ginger is 225 per kg, which is now beyond affordable limits of the Goans who are already under financial burden due to the rising unemployment and collapse of the mining and the tourism sector. The prices are soaring due to shortage of supplies from the neighboring states due to disruption of traffic on account of landslides in the Ghat sections. Government should take immediate steps to bring prices at affordable limits. Speaker sir, tomata, botate, kando, ale, losun, हे वाडत आहा. मागीर रांदप कितें? म्हाका दिसता मुखेलमंत्री बाब मातशें हेजेर लक्ष मातशें उलय तूं लक्ष घाल हें वाडत आहा तें बंद जालें न्हू थिंगा घाटाचेर आनी वाडत पयलीं इल्लें म्हारगाय आहा तेच्या हाडलें आनी खावपाक कितें कांद बंद केला त्यांच्या you make some arrangement, look at it and make some arrangement, just give an answer. ठीक आहे सर. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन ताच्या खातीर सबसिडायज रेटीन मेळपाक जाय म्हणून भाजी खूब मोठ्या प्रमाणात हाडटा. म्हाका 20 कोटी रुपया सुमार दर वर्सा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक दिता हे सबसिडायज रेटीन दिवचे म्हणून सांगता मरे. म्हणजे लोकांक हे खबर ना की कितले पयशे आमी भाजी तुमी सबसिडायज रेटीन खावची म्हणून दिता पळय न्ही. टोमाटा आसतली बाकीचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर जितकी भाजी येता पळय न्हू तितके सगळ्यांचे मार्केटान रेट मेंटेन उरचो
म्हणून सबसिडायज रेटीन दिवपाक 20 कोटी मिनिमम हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक दिता. तेकाच लागून सांगता हांव स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय म्हणून तुका सांगलें टोमाटा हांगा लागता. स्वयंपूर्ण हुंय जाला गोंय, स्वयंपूर्ण दुसरे जाग्यार जाला अरे, गोंय, स्वयंपूर्ण स्वयंपूर्ण ड्रग्सान जाला आनी कितें मर्डर रेप हितू भाजी हितू हाडाका. हे बारीक लोकांक लागता हे प्रश्न. स्वयंपूर्ण गोंय करपाक सुरू करपाक लाय. शेतां ती शेतां लावपाक जाय, ती शेतां लावपाक सुरवात कर. नेक्स्ट उदोवन हुंय येतो थिंगा शेत. श्रीमती दिलाय रोबो. Attention of the House is drawn that the wall of Shapara Fort is in a very bad condition, as stones from the wall of the fort are falling apart and some stones have been fallen in the river. Also, some are falling due to monsoon rains. The step government intends to take and the time frame within which the said work will be completed. आताच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर येऊन एक्सेस टू द फोर्ट आम्ही इनॉग्रेट केला आणि तुम्ही पळयता कोहे ट्युरिस्ट ते फोर्टाच्या वॉलाचेर बसून असतात. सर ते फातोर जे आहा ते हालतात आणि तो फातोर ट्युरिस्टूय हाला पडटलो फ्रॉम द फोर्ट आनी फातोरूय घेवन हाला पडटलो. दीस इज ऑन प्रायोरिटी. यू हॅव टू रिस्टोर आवर फोर्ट. Yes. कितले ट्युरिस्ट भरलेले ते एस्टिमेट करून घेतिल्लो आसा. द एस्टिमेटेड कॉस्ट इज 3 crores 08 lakhs. तो एस्टिमेटूय केल्लो आसा आनी व्हेरी सून. तो आतां आमचे कडेन स्वताचे सेल ना म्हणून PWD कडेन दिल्ले आसा. ते टॅक्निकल सँक्शनां आसा. पयरूच ताजी एक एक्सेस रोड आसा 5.77 crores वर्थ त्या शापोरा फोर्ट्साचेर आमी केल्ले आसात. दीस वर्क वील बी डन. येस. कॉलिंग अटेन्शन श्री एल्टन वाज. Anton was, sorry. Speaker, sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people of Sankwal village in Kortali constituency because the water which flow in the Nala which originate from Jwarinagar and passing through Sankwadi village and follows in the river Jwari near Kortali junction is emitting a very bad and fuel smell. The Goa State Pollution Control Board official inspected the site of 2 samples of water at 4 different spots, and the report proves that the water in the Nala is polluted and contaminated. The step of the government to be resolved the same. Speaker, sir, आमचे जे सांकवाडे विलेज आसा. आन्सर दिले पहिले. आन्सर दिल्या उपरांत उलय. आन्सर दिलो. Goa, Speaker sir, the Goa State Pollution Control Board was in receipt of a telephonic complaint from the Honorable MLA Shri Anton Vaz regarding turbid water at Nalla in Sindoli Ward, Sankwal on 15/6/2024. Accordingly, the board carried out an inspection of the site at Sindolim on 15/6/2024. The Honorable MLA Shri Anton Vaz and Shri Edward Fernandez, PA to the Honorable MLA, were also present during the inspection. Following were the observations made. Number 1, turbid water with a milky white appearance was observed flowing in the rivulet Nala in Sindole ward of Sankwal. The water also had foul smell. Number 2, upon inspection of starting point of the Nala, further upstream, it was observed that the settlements in Sankwal were disposing kitchen wash water and sewage waste into the Nala. It was also observed that solid municipal waste was also being dumped into the Nala at this point. Point number 3, at midstream, there is a phytoremediation-based STP set up by PWD for treatment of water from the rivulet. It is a natural STP using constructed wetlands and phytoremediation method, having a capacity of 750 KLD to 1 MLD, installed to treat Nala water. As submitted by the plant operator during monsoons, this STP is not operated due to saturation of the wetlands used in process of phytoremediation, and at the time of inspection, the STP was not in operation.
The Nala had a similar turbid and milky white appearance throughout from the inlet of the STP right till the starting point of the Nala. Point number 5, there is also a common public toilet facility set up by Sulabh, and the overflow of sewage from the septic tank and soak pit of the common toilet facility was also seen flowing into the Nala. Number 6, the team also observed traces of open defecation along the banks of the Nala. Number 7, at the time of inspection, a total of 4 samples were collected by the inspecting team for the purpose of analysis. Sample number 1, location, upstream at the starting point of the Nala. Sample number 2, inlet point of the PWD STP. Number 3, final treated water sample from PWD STP. Number 4, downstream in Sundale ward of Sankwal village. The analysis reports of the final treated water sample from the PWD STP indicates all parameters within permissible limits. However, the analysis reports of the Nala water samples collected upstream and downstream indicates total coliform, fecal coliform, and E. coli indicating sewage contamination. Accordingly, the following directions have been issued by the board. Number 1, directions to the Directorate of Health Services under the Water Act dated 27/6/2024, directing to take immediate action to ensure that the discharge of untreated sewage and solid waste from residential settlements located at Sankwal, Maramagoa, Goa, and overflow of wastewater from septic tanks and soak pits from common toilet facilities, Sulabh, is stopped with immediate effect, and the residential establishments in question, as well as common toilet facility of Sulabh, install adequate and effective sewage treatment facilities. Number 2, directions to the village Panchayat Sankwal under the Water Act dated 27/6/2024, directing to take immediate action to ensure that the discharge of solid waste from the residential settlements located at Sankwal, Maramagoa, Goa is stopped with immediate effect, and the residential establishments in question take immediate steps to dispose of the solid waste generated by them in an environmentally sound manner. Number 3, directions to PWD dated 27 June 2024, directing to immediately obtain the valid consent to establish consent to operate of the board as required under the Water Prevention and Control of Pollution Act 1974. Number 4, directions to PWD dated 27 June 2024, directing to immediately obtain the valid consent to establish consent to operate of the board as required under the Air Prevention and Control of Pollution Act 1981. In response to the directions issued by the board is in receipt of a reply from PWD, who have submitted that the PWD has not installed any STP in Sindoli ward, Sankwal, Maramagoa. Upon inquiry, it has not installed any STP in Sindoli ward, Sankwal, Maramagoa. Upon inquiry, it has been brought to the notice that the said STP is installed by the Sewage and Infrastructure Development Corporation of Goa Limited. The board is in process of issuing directions to the Sewage and Infrastructure Development Corporation Limited. Speaker sir, calling attention हाडपाचें हें serious issue आसा आनी हो कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी आमचे सांकवाडे विलेजीन हो वॉटर नाला आसा व्हडलो हो जुवारी नगर टू कोर्ताली जो आमचो जुवारी रिवर आसा थंय एटॅच जाता आनीक हांगासर जो जुवारी स्टार्ट जाता थंय आमची जायती हांगासर सायडीन नालाच्या सायडीन घरां आसात तशेंच आमचे 3 पार्ट वायज शेतां आसात तशीच आमचे हांगासर बांदोडे लेक आसा तशेंच जुवारी जे आमचे लेक आसा थंयसर आमचे हिंदू भाव जे आमचे गणेश आयडल इमर्शन करता तितून आनी हे इतलीची घाण येता इतलो वास येता आनी आमचे
सांकवाडे जे आमचे स्कूल आसा कॉन्वेंट आसा आनी ते स्कुलान आमचे बोर्डिंगाची भुरगीं आसा ताकाय इफेक्ट जाता इतलो वास येता म्हाका जाय जाता तितले बेगीन हो जो वास कित्याक येता कितें जालां हाची इन्क्वायरी जावपाक जाय कित्याक हांव जाणा जो रिपोर्ट आयला पोल्युशन बोर्डाचो तो पोल्युटेड आसा हें कन्फर्म जाल्लें आसा पूण पोल्युटेड कसो जालो हो वास कित्याक येता इतलो वास सगळो लोक तिका बोवाड मारपाक लागलेलो आसा आमचेर उलोवपाक लागलेलो आसा सर जाता तितले बेगीन हो जो बांदोडले लीग देखून आसा थिंगा आमचे सर्जन जावचें आसा आतां आमचे गणेश पावलेले आसा छत्रपती पावलेले आसा हे इतले इफेक्ट जावपाक जायना आनी जाता तितले एक्शन घेवन जो स्मेल येता ताचेर आमकां फायंड आवट करपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान आमकां हो रिपोर्ट दिवचो पडटलो कित्याक आमच्या लोकांचो हेल्थाकूय प्रॉब्लम जावपाक शकता हांव मागता जातले बेगीन तुमी हो रिपोर्ट आमकां दिवचो म्हणून सर थँक्यू सर मिनिस्टर तुमचें कितें सांगपाचें आसा Because I think I have answered whatever the honourable member is asking in my reply. However, I think the honourable member will also agree with me, Speaker Sir, that this is an annual issue, primarily because of, what do I say, illegal hutments, illegal houses having been constructed, no connection, no STPs, etc., etc. As such, we have approached the health department, asking the health department to take necessary action. We have also directed the Sulab toilet be installed immediately with an STP plant. I'm sure with this, the smell would decrease. Next calling attention, Sri Benji Vegas, Sri Vijay Sedisar, Kalu Sridhar, Viresh Borkar. Benji Vegas. Because of fear and anxiety in the minds of members of South Goa, Kumdad, Margaon, due to the paralysis in functioning of the office of the administrator of Kumdad of South Zone, Margaon, due to alleged habitual absentees of the incumbent administrator leading to lack of supervision of staff and significant delays in office procedures and neglect in disposal of files relating to illegal construction. Thus, demolition orders are inordinately delayed. In particular, the demolition orders was not forwarded to demolition squad for demolition of illegal structure at Mungul, Margaon, under Margaon, Kumdad. The steps the government to resolve the matter. The steps of the government. Speaker, sir, I will instruct my Collector South to immediately visit the office of the Administrator of Kumdad South and take immediate steps to resolve the issue. If need be, we will ensure that the officer is immediately replaced. Speaker, sir, a problem officer replace kon ani a problem tese जायना है. Speaker, sir, the problem here is ministeran एक meeting गेली थोडे म्हूण पयले आनी कुमदादी सगळे मेंबर येयल्ले आनी कन्वेन्शन येयल्लें हें स्टाफ लेवला मॅटर न्हू हो टॉप मिनिस्टर लेवल टॉपीक हो आफ्टर दॅट मिटींग आफ्टर दॅट कन्वेन्शन what was the follow-up that the office of the minister did in order to ensure implementation of what was discussed in the convention or topic comes there first ओयरसोन कित इनिशिएटिव्ह घेला हें बिस्टें कन्वेन्शन केल्लें हें जोरी तर उंच मेसेज क्लियर वचना द सिरियसनेस ऑफ दीस फंक्शनींग ऑफ दीस कुमदाद ऑफिस इज नॉट गेटिंग क्लियर कित्याक ओडील जो आहा सरकार जो आहा तो कुमदादी सपोर्ट कोना मुकोटा बिस्टें फॉर शोबाजी सो आय वॉन्ट टू नो फर्स्ट स्पेसिफिकली आय नीड क्लियरिफिकेशन what has been done from there on till now because the entire functioning of all these offices I have just pointed out one I am the president of Karamboli Kumdad and we belong to the central zone also is the same just that aming ponje sodda hi nahi but to time our was sodda eskon jata speaker sir it is not about them it is about the entire system Karjanson Kumdadik salwar korpak ani Kumdari favoran functioning जावपा जाय not just to show I request the honorable minister ten meeting गेली convention केले तेज हाटल्यान कांयच जालें ना बरें हां आतां कित करतो तो 7 तारीख जाच पयलीं कित करतलो पावस काबार जात म्हळ्यार कित करतलो आनी येते असेंब्ली सेशन जात पसून तो हे सगळें इम्प्लिमेंटेशन करतलो I want this assurance yes this functioning has to be done correctly हें आज कित्याक जायना बिकॉज तेंगे सॅलरी जी आहा आज म्हाका स्वता हूंय काय तेंकाय भिरांत दिसता की ही जी सॅलरी कुमदाद हारीक वता
ते केन्ना भायर मातले कितें कोतले ही सरकारान फूल सॅलरी आपल्याचे घेवपाची गरज आहा तुमकोन नाही सीएम तुम दिराम घेताय दिरामाचेर सॅलरी कुमदादींचोन हम हारी कोताय सो हो दिराम जो आहा कुमदा दिवचो आनी तुमी ह्यो सॅलरीज तुम हारी करच्यो तेन्ना म्हाका सदां हे स्टाफांक भर येतलो की दॅट वी बिलोंग टू द गव्हर्मेंट. So these are the few points that I would want to clarify. I am not going into more details where substandard ते building जे आहा मोडोन पडपाचें आहा ते documentation जे आहे ते सारक प्रिजर्व जाल्लें नाही ते documentation प्रिजर्व करपाचो प्लॅन सारको ना with assuring की work order केन्ना जातली ती. So all these things has to put in place. Primarily, what is the minister going to do before the 7th of August? What is he going to do before the end of monsoon? And what is he going to do before the start of the next assembly session? Yes. With whatever he has given commitments, I want execution answers to be seen here. Secondly, all the three Kumdad offices, all the three zones, the north zone, the central zone and the south zone, एक मिनिट put biometric एक things. मिनिट एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाडयता उलय 5 मिनिटां जावपा ना. तुका कितले वेळ जाय तू कितले वेळ जाय मुगे उलयन मागीर नेक्स्ट उलयतले सर. ना तुका तू कर प्रश्न उलयता की हांव वयल्यान सयू I'll just finish mine. ओके Secondly, म्हाका 5 मिनटं पुरो. ओके Second, secondly, हें जे आमी डिमॉलिशना लागून मेन्शन केलो स्ट्रक्चर एट मुंगूल, immediate inquiry to be done into that particular matter, call up and get this demolished. हें जे उलयताय आमी हिंगा तें जावपा जाय आनी this action we would want to see before the 7th of August, before the assembly session gets over. हें one thing I think there should be an assurance and action should be there. आनी मिनिस्टरागे डिमांड हुंच तो डेट म्हाका खबर ना, बट जात जाल्यार ते डिमांडा तेणें सांगपाचें हे कॉलिंग एटेन्शनाचे जे मुंगूल डिमॉलिशन आहा तें डिमॉलिशनाचें तेणें कितें केलें तें डिमांड्सा त्या दिसा सांगचें आमकां. थँक्यू स्पीकर सर. येस श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, this issue about South Goa Comunidades applies also for North Goa, but I will talk on South Goa because matters relating to South Goa. The information which I get from the components of South Goa Comunidad to Administrator Naman, and it's a very sad story if you have administrators absent. And administrator apparently is sometimes not in a condition to come. I don't have to spell out what are the reasons, but I think as the minister has said that required replacement will be done, it is better to be done. Code of Comunidades originally ashaloto, there was an appointment from amongst components who was being appointed as administrator. So amendment kela to appoint for a civil service officer to be appointed by the governor. That is what happened where these officers came and got appointed. And now the problem ki jata, tenge salary fari koru Speaker sir, point of order. Calling attention on the specific officer and ekच demolition. या दोनूच विशयाचेर म्हाका काय ना I'm डिमांडाच्या talking of administrator appointment. नाही त्याने उलयता आसतना कन्व्हेन्शनाचे तुम्ही कितें करतले आनी कितें हो सगळो विशय केलो. डिमांडार उलोवंक जाताले. That's the root cause. That's the root cause. न्ही We need to do a root cause analysis. रूट कॉज कॉलिंग अटेन्शनान घालपाचे तशें आसत ना. The calling attention root cause घेवंक मातले. तो रूट कॉज त्या We have to कोमुदादीचो आसूंक specifically शकता. solve the matters. Root cause is that. सर तो स्पेसिफिक त्या कोमुदादीक तो तिनूय कोमुदादी मिक्स करू नका तशें जाल्यार तूं तिनूय कोमुदादीचेर उलयता मरे तूं तेजेरूच उलय तुका घालपा जाल्यार तुवें तशें घालपाचें कॉलिंग अटेन्शन आमी काय नाका म्हटलेलें. I'm speaking specifically. That's why it is on the specific officers of that central zone, south zone, and regarding the demolition, only on that. In fact, in my opening, I've stated that there is similar problem in North, but I'm focusing on South. Because the question is relating to South. That's what I'm doing. Yes. I don't think that point of order is for me. But for he also, जाल्यार कितें जातलें सगळे तेच उलयत रावतले म्हणून हांवें सांगलें. But I think Honorable Chief Minister should look at the broader picture. Even what he may have said is something relating to all Goa. But I think that broader picture also may be looked at. Ask at the demand. Demand is there on Tuesday. We'll do that. In a demand, we'll bring that up. Next week. See, so my suggestion is that we need a full-time officer. A part-time ki jata to ye na pao na. Then he has got hearings. In his capacity, what he is doing, he has to do his work. When he comes here, he can't attend to work. Then notices come, court compliances come. Because you have these constructions coming up, they're becoming paka.
and afterwards people come crying to us by saying that Goa modung yaile ani. If you stop them in the beginning, I think immediate action is taken, that will happen. Even a replacement, Honorable Speaker, ek lakh kadlo, dusra gailo. I don't have a problem of that. But what about clearing of the files which are pending for so many years? I think some direction I think the government should give. Whoever is appointed new, and that should be done definitely, appointment of a new person, incumbent, but make sure that he dedicates at least 3 days of a week. If you are keeping him holding additional charge, at least 3 days of a week, he should be available in the Komunidad administration office, because otherwise the administration officer and low kahate staff, they care not. What they want, they do. It's like a kingdom by themselves. And they don't, when the administrator comes, they hide it from him. And then they run riot in that office. So they are the ones who actually control that office. They do what they want, and everything works under the carpet over there. So my request is that first is replace that administrator. Number 2 is make sure that... एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाढयता 5 मिनिटं पुरो 5 मिनिटं 5 नाही तो आसा न्ही तूं उलय तूं बरें. Second point is a time frame for him to make a list of the files, submit to you, and a time frame to complete also the staff ahate demarcate what are their areas. Eko os, teko os, it should not be happening like this where the Komunidad components come there, managing committee members, and they have to only run in circles. Blush. Yes, Shri Viresh Porkar. बोले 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 जा तो बस बोलो अच्छा विजय सर स्पीकर सर आता मंत्र्यान सांगला ते भशेन हे इश्यूज तुमी डिमांड्साक घेयात म्हणून पूण म्हाका दिसता जे आमी कॉलिंग अटेन्शन मूव केलां हे आय एग्री विथ द मिनिस्टर दॅट द इश्यू ऑल सेंटर्स अराउंड द एडमिनिस्ट्रेटर आनी तो एडमिनिस्ट्रेटराक एडिशनल चार्ज आहा ताका ताजे स्टाफाचेर कंट्रोल ना आनी दोतोर काल्लुसान सांगला ते भशेन तो केन्ना केन्ना कंडिशनानूय नासता कंडिशनान नासता म्हणल्यार तो सारको हाजेर आसता तो फूल आसता सारको तो सारको फूल आसता फामाद तो फूल आहा म्हणून स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्र्यान फर्स्ट म्हणटा तें ताका रिप्लेसमेंट हांगाच आतां एनावन्स करप हें गरजेचें. दुसरें स्पीकर सर ताजे खातीर खूब इश्यूज आहात ते इश्यूज जर उलयतलो जाल्यार ते आनी खंय पावतले ते आमी मागीर तुजे रेव्हेन्यू डिमांड्साचेर उलोवया पूण इतलोच आय थिंक द फर्स्ट स्टेप टुडे विथ दीस कॉलिंग अटेन्शन ही कॅन डू इज टू रिप्लेस द एडमिनिस्ट्रेटर रायट नाव एंड डिक्लेअर इट. थँक्यू स्पीकर सर. श्री विरेश पोरकर. स्पीकर सर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो खुबशे आमी पळयता की चडशे कडेन जी डेमोलिशन ऑर्डर आसतना पासून ते डेमोलिशन करिना आनी सेम हो मॅटर सेम आसा मंगूल मारगांव. आतां डिपार्टमेंट कित्याक फंक्शन आतां रिप्लायन फक्त दिला तेंच्यांनी की त्या ऑफिसराक ट्रान्सफर करतले म्हणून ताका दुसरे कडेन इमिजिएट ट्रान्सफर करतले पण अजून पर्यंत कित्याक जावना. आतां स्पीकर सर हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर हांव ताका सांगला इन्क्वायरी कर आनी जर तो सांगता तें खरें आसत जाल्यार ताका आयजूच सस्पेंड कर. आयच्या आयज सांजचे पर्यंत सस्पेंड ऑर्डर ताकाय खबर आहा काट सस्पेंड ऑर्डर. हांवें सांगलें ताका हांवें इन्क्वायरी करपाक लायल्या आयजूच आनी आयज सांजचे पर्यंत ताका जर खरें आसत ताका सस्पेंड कर म्हणून सांगलो. आज बिरेस्तार आज ड्राय डे आसात आज बिरेस्तार मागीर तो फाल्यां चॅक करचो पडटलो अल्कोमिटर घालून. ना सगळे बिरेस्तार करना सगळे बिरेस्तार चॅक कर आनी सस्पेंड कर ताका आयजूच चल. He's from other department also. Suspend कर ताका. विरेश पोरकर. No, other, no, he has got other department also basically. Continue करा. This is just actually additional charge what he has got. तेव्हा सस्पेंड कर. So now henceforth whatever we do, we will have the administrator with full charge. So there will be no additional charge given to him. कर ताका नाही ताका ती पण एका जर खरें आसत ताका सस्पेंड कर. स्पीकर सर सीएमान जानेवारी 18, 2023 स्टेटमेंट केल्लो इनलिगल हाऊसेस ऑन गव्हर्मेंट अँड कोमुनिदाद लँड विल बी रायझन सेज सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत. आतां हो स्टेटमेंट वर्स जावन गेलें आतां वर्स जावन मायज जालें तरी पूण अजून पर्यंत जो एक्शन करपाक जाय अजून पर्यंत एक्शन जायना. आतां एका डिपार्टमेंट कितलो जबाबदार आसा मिनिस्टर म्हटल्यार मिनिस्टरान खंय ना खंय दखल घेवपाक जाय. समज ऑफिसर काम करिना जे डिपार्टमेंटल ऑफिसर काम करिना मिनिस्टरान इनवॉल्व जावपाक जाय आनी ते डेमोलिशन ऑर्डर जे कोमुनिदाद घेवन कोर्टान वचोन ऑर्डर हाडटा आनी तेजेर एक्शन घेवपाक आयज डिपार्टमेंट हांगाच न्हू
हांव मिनिस्टराक परत एक सांगता हांगाच न्हू Because आनी this खूब is one particular case which they are talking about as far as demolition, as far as administrator is concerned in the Kumniad land. पळय हांव पर्टिक्युलरली हेजेरूच उलयतां पण बाकीच्योय केसी आसा बाकीचेय मॅटर आसा ते जाय जाल्यार हांव मिनिस्टराक दिता मिनिस्टरान एक्शन घेवची मात एवरी टायम आमी विधानसभेन आयकोंक येता की एक्शन घेतले म्हणून मागीर फुडें एक्शन जायना सो हांगा जो आमचो गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड आसा हितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की हेजे इनलिगल स्ट्रक्चर येवपाक जायना कोमुलदायेचे टोटल लॉ सगळे आसा पण ते पालनूच जायना आतां हितून आतां एवरी टायम आमी एक्शन घेवचें हेंच सांगता फुडें एक्शनूच जायना सो जो एक जालो ऑफिसराक सस्पेंड करपाक आतां सीएमान सांगला सस्पेंड करा म्हणून ऑफिसराक सस्पेंड करा दुसरो ऑफिसर येतलो आनी एक्शन जातली हेजे एश्युरन्स मिनिस्टरान घेवपाक जाय कशे भशेन हेजेर एक्शन डेमोलिशन जावपाक जाय जेन्ना पर्यंत डेमोलिशन जायना हो इशू असोच चालू उरतलो आनी सरकार म्हटल्यार डिपार्टमेंटान जितले ऑफिसर आसा तांकां स्ट्रिक्ट सांगपाक जाय हो प्रेशर घालता तो प्रेशर आयज अशें चालू आसा स्पीकर सर कोण प्रेशर घालता म्हणून थंय डेमोलिशन उरता आनीक कोण फोन मारता डेमोलिशन उरता अशें जावपाक जायना सीएमानी इंस्ट्रक्शन दिवपाक जाय जशें आतां इंस्ट्रक्शन दिलें सस्पेंड करपाचो अशेंच इंस्ट्रक्शन येवपाक जाय कोण फोन मारतालो तो कोणूय आसूं खंयचोय पॉलिटिशियन आसूं एक्शन जावपाक जाय येस ओके आनी वाडोय टायम 5 मिनटान वाडोय 1:10 जाले 10 मिनटं 10 मिनटं वाडले 15 मिनटां Speaker, sir, हेजेरूच हांवें एक क्वेश्चन घातलेलो whether the Komodad audits are carried out every year. म्हाका आन्सर दिल्ले की सर as per the article 466 of ना दुसरें हांवें एक विचारलें की number of demolition orders. Yes. तूं आसा उलयता Because just 2 points that I would add. I believe that you should take a clear stand on whatever demolition is mentioned in this. Secondly, the encroachment, especially on paddy fields, this is a serious issue. And Jay Wenzin Baban Sangala, I think the staff is without salary from April 2024. These are things that your government needs to understand. Yes, no, and that's the reason, Speaker, sir, we will have an administrator now full-time instead of having a part-time administrator. And then there will be a basically he'll be responsible, basically. Now they always say that we have got to go to our department, so it is half for what they do. So we will have a full-time administrator now, and we will see that the new administrator, whoever we place, will be a more efficient one. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करतो These days. Thank you. Please. Wow. Yeah. First of all, aren't I a lucky guy? Isn't she lovely and amazing? Greetings, Milwaukee, my fellow Americans and my fellow Republicans. My name is J.D. Vance from the great state of Ohio. Tonight, O-H-I-O, O-H-I-O. You guys, we
We're going to chill with the Ohio love. We got to win Michigan too here. So. My friends, tonight is a night of hope, a celebration of what America once was, and with God's grace, what it will soon be again. And it is a reminder of the sacred duty we have to preserve the American experiment, to choose a new path for our children and grandchildren. But as we meet tonight, we cannot forget that this evening could have been so much different. Instead of a day of celebration, this could have been a day of heartache and mourning. For the last 8 years, President Trump has given everything he has to fight for the people of our country. He didn't need politics, but the country needed him. Did it? Now, prior to running for president, he was one of the most successful businessmen in the world. He had everything anyone could ever want in a life. And yet, instead of choosing the easy path, he chose to endure abuse, slander, and persecution. And he did it because he loves this country. I want all Americans to go and watch the video of a would-be assassin coming a quarter of an inch from taking his life. Consider the lies they told you about Donald Trump, and then look at that photo of him, defiant, fist in the air, when Donald Trump rose to his feet in that Pennsylvania field. All of America stood with him. And what did he call us to do for our country? To fight for America. Even in his most perilous moment, we were on his mind. His instinct was for us, for our country, to call us to something higher, to something greater, to once again be citizens who ask what our country needs of us. Now consider what they said. They said he was a tyrant. They said he must be stopped at all costs. But how did he respond? He called for national unity, for national calm, literally right after an assassin nearly took his life. He remembered the victims of the terrible attack, especially the brave Corey Compertore, who gave his life to protect his family. God bless him. And then President Trump flew to Milwaukee and got back to work. Now that's the man I've gotten to know personally over the last few years. He is tough, and he is, but he cares about people. He can stand defiant against an assassin one moment and call for national healing the next. He is a beloved father and grandfather, and of course, a once-in-a-generation business leader. He's the man who is feared by America's adversaries, but 2 nights ago, and I'll share a moment, said goodnight to his 2 boys, told them he loved them, and made sure to give each of them a kiss on the cheek. And I will say, Don and Eric squirmed the same way my 4-year-old does when his daddy tries to give him a kiss on the cheek. Sorry, guys. He is all those things, but tonight we celebrate he is our once and future President of the United States of America. Now, I want to respond to his call for unity myself.
We have a big tent in this party on everything from national security to economic policy. But my message to you, my fellow Republicans, is we love this country and we are united to win. Right. Now, I think our disagreements actually make us stronger. That's what I've learned in my time in the United States Senate, where sometimes I persuade my colleagues and sometimes they persuade me. And my message to my fellow Americans, those watching from across the country, is shouldn't we be governed by a party that is unafraid to debate ideas and come to the best solution? That's the Republican Party of the next 4 years, united in our love for this country and committed to free speech and the open exchange of ideas. And so tonight, Mr. Chairman, I stand here humbled, and I'm overwhelmed with gratitude to say I officially accept your nomination to be Vice President of the United States of America. Now, never in my wildest imagination could I have believed that I'd be standing here tonight. I grew up in Middletown, Ohio, a small town where people spoke their minds, built with their hands, and loved their God, their family, their community, and their country with their whole hearts. But it was also a place that had been cast aside and forgotten by America's ruling class in Washington. When I was in the 4th grade, a career politician by the name of Joe Biden supported NAFTA, a bad trade deal that sent countless good jobs to Mexico. When I was a sophomore in high school, that same career politician named Joe Biden gave China a sweetheart trade deal that destroyed even more good American middle-class manufacturing jobs. When I was a senior in high school, that same Joe Biden supported the disastrous invasion of Iraq, and at each step of the way, in small towns like mine in Ohio or next door in Pennsylvania or Michigan, in states all across our country, jobs were sent overseas and our children were sent to war. And I agree. And somehow, a real estate developer from New York City by the name of Donald J. Trump was right on all of these issues while Biden was wrong. President Trump knew even then that we needed leaders who would put America first. Now, thanks to these policies that Biden and other out-of-touch politicians in Washington gave us, our country was flooded with cheap Chinese goods, with cheap foreign labor, and in the decades to come, deadly Chinese fentanyl. Joe Biden screwed up, and my community paid the price. Now, I was lucky. Despite the closing factor